Best Actor Award for Female goes to Tracy Dias, Teatro Dadlo. Tracy sobie talie włączył. पयली सुवातेर हांव दुनिया देवाक दिनवा आसता हो म्हाका गुण दिल्या खातीर गायन करपाचो एक्टींग करपाचो. दुसरी सुवातेर म्हज्या आवय बापायक म्हाका सदांच सपोर्ट केलेल्या पासून विसरूंक जायना म्हजो हो तियात्राचो डायरेक्टर फ्रँकी गॉन्साल्वीस. हाणें म्हाका हो मेन रोल दिलो. हांवें जायते तियात्र नाचल्या पूण पयलीच फावटी म्हाका ताणें हो मेन रोल दिलो. आख्खो तियात्र म्हाजेर राटापलेलो आसलेलो. एक बऱ्यांतलो बरो तियात्र, एक इमोशन, एक्शन. हांव जायते ह्या तियात्रान शिकलां. म्हाका उगडास आसा तो म्हाका एक डायलॉग रेकॉर्डिंग करून पासून दितालो. डायलॉग डेलिव्हरी कशी करूंक जाय पळय ती. हांव ताचे उद्देशी जायते शिकलां. ताका हांव काळजाची कला ऐकता देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचेच मायकल लोबो हाकाय हांव दिनवासतां. जेन्नाय ताच्या दारार माय ताचें दार सदांच उक्तें. एकूच उतर तो म्हाका म्हणटा ट्रेसी गो अहेड. ताचो म्हाका सदांच तेंको आसा. ताणें म्हाका सदांच आपलो आदार दिला. विसरूंक जायना म्हज्या ऑडियन्सांक तांणी म्हाका हो अवॉर्ड दिला वोटींग करून. तांकां जण एकल्यान जांच्यांनी आपलो वेळ काडून म्हाका वोटींग करून हो इनाम दिलेल्या पासत जण एकल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाब जॉय बिनाम देव बरें करूं. हे सुपर हिट प्लॅटफॉर्म तुजें अदीक आनी अदीक वाडोवन तुका बरें हे जावं येता. देव बरें करूं. देव बरें करूं ट्रेसी बाय. इश्टानो आमचे मोदे आसा बाय ट्रेसी दे कलांगूट जाका सगळींच वळखता. सगळेच तरेचे रोल ते करता आनी आयज ताका बेस्ट एक्ट्रेस फिमेल मेळला तियात्र दादलो बाय फ्रँकी गॉन्साल्वीस. कशें दिसता तुका जेन्ना सगळ्या ओस्तोऱ्या मदें सगळ्या एक्ट्रेसा मदें जेन्ना तुका लोक वोट करून वेंचून काडटा तेन्ना? एकदम बरें दिसता. ही स्पर्धा जी घडून हाडल्या बाब जॉय बिनान ताका हांव काळजाची कला ऐकता देव बरें करूं म्हणटा. असोच ताचो वावर हो सदांच वयर वयर परजून. ओके, इज इट द फर्स्ट टायम तुका ह्या सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्मार तुका इनाम फावो जाला काय पयलीं मेळ्ळो? ना, पयलेच फावटी म्हाका हो अवॉर्ड मेळला. ओके, ह्या तियात्रान तुजी भुमिका वेगळीच आसली आसतली जाल्यार कितली चॅलेंज आसली तुका जेन्ना ही भुमिका तुवें केलेली? ह्या तियात्रान जेन्ना म्हाका फ्रँकीन पयलोच फोन मारलो म्हाका फ्रँकी म्हणूंक लागलो मेन रोल आहा. आपणें तुजी एक्टींग केन्ना पळोवन आयकलां तूं एक्ट्रेस म्हणून आपल्या एक्ट्रेसाची गरज आहा. तूं मेन रोल करतलें काय म्हणून. म्हणलें हांव खूब खुशाल जालें म्हाका मेन रोल दिता म्हणून. कित्याक हांव जायते तियात्र नाचलां. म्हाका मेन रोल केन्ना मेळोंक नासलो. नेगेटीव रोल आनी डिफरंट मेन रोल आख्खोच म्हाजेर राटापलेलो आसलो तियात्र. आनी म्हाका ताणें जायते गायड केलां फ्रॉम स्टार्ट टू एंड. तियात्र जेन्ना रिलीज जालो तेन्ना म्हाका म्हणूंक लागलो तो नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग आनी इतलेलें आहलेलें बट ताणें फोन मारलो म्हाका म्हणूंक लागलो आपणें एक्सपेक्ट करूंक नासलें तूं इतलो बरो तो रोल करतलें म्हणून. सो तितून म्हाका आनीक उमेद वाडली. ऑल द व्हेरी बेस्ट. फुडाराक तुका भरपूर यश आवडटा आनी जायते इनाम तुका फावो. देव बरें करूं. काळजाची कला ऐकता तुमकांय देव बरें करूं.